बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन. ताचे परिपूर्णते तावन आमकां कुरपे वयर करपा लाभल्या. जो हांव सवांजेल पयला वसर 16वी बोड. फ्रॉम हिज perfection we have received grace upon grace. समया जेजू थंय कुरपे वयर करपा आमकां मेळटा. देखून व्हडा मोगान आनी भक्तीपणान ताका आमी बोपय सक्रामेंतान स्वागत करया. गावयान तें गीत इंग्लिशान आमच्या इंग्लीश कंतराच्या बुकान हिम नंबर 136 136 130 आनी स. Jesus, we enthrone you, we proclaim you are King. Jesus, we enthrone you. We proclaim you are King. Standing here in the midst of us, we raise you up with our praise. And as we worship at the throne, and as we worship at the throne, and as we worship at the throne, come Lord Jesus and take your place. Jesus, we enthrone you, we proclaim you are King. Standing here in the midst of us, Standing here in the midst of us, we raise you up. we raise you up with our praise. And as we worship at the throne, and as we worship at the throne, and as we worship at the throne, come Lord Jesus and take your place. Come Lord Jesus and take your place. Come Lord Jesus and take your place. We praise you, Lord. We adore you, Lord. We glorify you, Lord. We worship you, O Lord. We trust you, O Lord. We glorify you, O Lord. We raise your name on high, O Lord. We proclaim you, Lord. We love you, Lord. We adore you, Lord. We praise you, Lord. We glorify you, Lord. We worship you, Lord. We trust you, O Lord. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah. Hosanna, glory to God in the highest, and peace to his people on earth. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Praise the Lord. Lord. Hallelujah. Hallelujah. अधिक मोगाचनो आम्ही सांत आर्नॉल्ड जॉन्सनाचे फेस्त करूंक आम्ही तयार जाता. जानेवारीची 15 तारीख म्हणटा आसतना अजापवंत सांत भाग्यवंत आर्नॉल्ड जॉन्सनाचे फेस्त 1830 आनी 7 इसवेंत तो जल्मालो आनी 1870 आनी 5 इसवेंत 1875 सोसायटी ऑफ द डिवायन वर्ड SVD लाते भाशेन सोचिएतास वबी दिविनी ही सभा ताणें घडली. सांगातास पवित्र आत्म्याच्या भयणींचो मेळी ताणें घडलो. सांगातास मिसांव खातीर मागोवंक नित्य आराधनाच्या पवित्र आत्म्याच्या भयणीचो मेळी ताणें घडलो. अशें 3 मेळ SVD SSPS आनी SSPS AP हे 3 मेळ घडून सगळ्या संवसारार सुवार्थ प्रगट करूंक ताणें एक वर्तें प्रेरण दिलें. 10,000च्याकी चड सांदे ह्या 3 मेळांनी सगळ्या संवसारभर कोणशांनी शुभ वर्तमान प्रगट करना आसात. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. देवाक आमी अर्घ आनी होगलाप दिसय. आनी आयचो नियाळ जावन आसा सांत आर्नॉल्ड जॉन्सन थंय आसलेलो मिसांवाचो मोग आनी ताच्या मिसांवाच्या मोगा
आमकां आमच्या जिवितांत क्रिस्ती जिवितांत समर्पीत जिवितांत जायते लिसांव आमकां शिकोवंक आसात देखून मोगाचें न्हू सांत आर्नॉल्ड जॉन्सना प्रेरीत केल्लें देवाचें उतर जावन आसा जुवांच्या वांजेलांत पयल्या वसुरांत पयल्या वडीर तावन 18वी वळ पर्यंत हातूंत थोडीं विंसलेलीं उतरां मोगाचें आमी तोंडपाट करया कित्याक सांत आर्नॉल्ड जॉन्सनानी हे तोंड देवाचें उतर तांणी तोंडपाट केल्लें जावन आसा ताच्या काळजांत जगोवन दवरलें जावन आसा देखून म्हज्या उपरांत तुमी सांगा वेळा काळा पुर्वी शब्द आसलो वेळा काळा पूर्वी शब्द आसलो आनी तो शब्द देवा समें आसलो शब्द देवा समें आसलो आनी तोच देव जावन आसलो तसो देव जावन आसलो ताका रोसूंक ना ताका रोसूंक ना वेळा काळा पुर्वींच वेळा काळा पूर्वी तो देवा समें आसलो देवा समें आसलो सर वस्तू सर वस्तू ताच्या मारिफात रचन जाल्यो मारी पादचान जाल्यो रचन जाली खंयचीच वस्त खंयचीच वस्तू ताचे विणे आयलेली ना विणे आयली ना सर मनशा कुळाचो सर मनशा कुळाचो तो उजवाड जावंक पावलो उजवाड जावन पावलो तो जीवस तो जीव मनशा कुळाचो उजवाड जावंक पावलो जीव आनी तो उजवाड तो उजवाड काळोखान प्रकाशता कान प्रकाश ह्या संवसाराच्या काळोखान ती काळोखान ताका आटापूंक जालें ना आटापूंक जालें ना आनी शब्द मनीस जालो शब्द मनीस आनी आमच्या मदें जियेलो आमच्या मध्ये जियेलो कुरपेन खुरपेन आनी सतान आनी सतान भरलेली ताची महिमा भरलेली ताची आमी महिमा देखली आमी देखली बापाच्या एकल्याच पुताक एकल्याच पुताक सह जाल्ली ती महिमा ती महिमा मनशान देवाक मनशान देवाक केदींच पळयलो ना पळयलो ना पूण बापाच्या बापाच्या गोपांत आसल्या आसल्या एकल्याच पुतान एकल्याच पुतान आमकां ताची वळख करून दिल्या करून दिल्या हालेलुया हालेलुया. होसाना होसाना. हालेलुया हालेलुया. समिया जेजू समिया तू जेजू. ह्या बोपोय सक्रामेंतांत सक्रामेंतांत खरोच हजर आसाय खरोच हजर आसाय. तू बापाचो एकलोच पूत एकलोच पूत. तू बापातावन उब जालाय बापातावन उब जालाय. बापातावन जल्मोंक नाय बापातावन जल्मोंक नाय. बापातावन जल्मल्लो जल्मलो उजवाडात थावन उजवाडा इल्ल्या बरी आयिल्ले तू बरी. खरो देव जावन आसाय देव जावन आसाय. आरंभार तावनच तावनच बापा सवे तू आसलोय तू आसलोय. तुजे थंय तुजे थंय सर वस्तू रचन जाल्यात रचन जाल्यात. तुजे विणे तुजे विणे खंयचीच वस्त खंयचीच वस्त अस्तित्वाक येवना येवना. तुंच सगळ्या रचनेक सगळ्या रचनेक जीव जावंक पावलाय जावंक पावलाय. उजवाड जावंक पावलाय उजवाड जावंक पावलाय. आमचो अंधकार आनी काळोख आनी काळोख तुंच नपयस करताय नपयस करताय. तुजेर हांव पात येता पातयेता. तुजेर हांव विश्वास दवरता विश्वास दवरता. तुका अर्घ आनी होकलाप दिवन आनी होकलाप दिवन तुजें आराधन करता आराधन करता. प्रेज द लॉर्ड Praise the Lord. हालेलुया Hallelujah. सांत आर्नॉल्ड जॉन्सना बरी सांत जोसेफ फेर्नांडा बरी निरंतर देवाक अर्घ आनी होकलाप दिवन गावया आमी गीत आमच्या दैवी गायना बुकांत P5 पेज नंबर 195 195 हिम नंबर P5 P5 तूं पवित्र देव इस्रायलाच्या स्तुती सिंहासनाचेर वस्ती करसो देव तूं पवित्र देव पावल आनी सिलासा बरी शाद्राक मेशक अबेदनेगो बरी त्या सामिलच्या आवय हान्ना बरी आमी निरंतर देवाक अर्घ आनी होकलाप दिवन सर आशिर्वाद आनी बेसांव आमी जोडून घेवया तू पवित्र दे तू पवित्र दे इस्रायेलाच्या स्तुती सिंहासनात वस्ती करसो देव तू पवित्र दे इस्रायेलाच्या स्तुती सिंहासनात वस्ती करसो देव तू पवित्र दे तू पवित्र देव तू पवित्र देव तू पवित्र देव हालेलुया होसाना हालेलुया हालेलुया होसाना हालेलुया हालेलुया होसाना हालेलुया Hosanna, Alleluia, Alleluia, Hosanna, Alleluia, Alleluia, Hosanna, Alleluia.
सिलासा बंधन ते सुटले पावलाकानी सिलासा बंधन ते सुटले बंधन स्तुती करताना सोडवून दिव तू आयलो बंधन स्तुती करताना सोडवून दिव तू आयलो देवा आमका सुटका दी देवा आमका सोडवून दी देवा आमका सुटका दी देवा आमका सोडवून दी पवित्र देव तू पवित्र देव सुटका सोडवून लाभो सो पवित्र देव पवित्र देव तू पवित्र देव सुटका सोडवून लाभो सो पवित्र देव तू पवित्र देव तू पवित्र देव तू पवित्र देव तू पवित्र देव हालेलुया होसाना हालेलुया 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 निरंतर स्तुती करूया शाद्राक मेशक अबेदनेगो बरी स्तुती करूया सामुएला जावे अन्ना बरी स्तुती करूया मरियमाया बरी स्तुती करूया शद्रक मेशक अबेदनेगो भुजांतले राखले शद्रक मेशक अबेदनेगो पूजांतले राखले पूजन स्तुती करताना थंडवारे ते भरले पूजन स्तुती करताना दरबारे ते वाळे देवा आमका सुटका दी देवा आमका सोडवून दी देवा आमका सुटका दी देवा आमका सोडवून दी पवित्र देव तू पवित्र देव सुटका सोडवून लाभो सो पवित्र देव पवित्र देव तू पवित्र देव सुटका सोडवून लाभो सो पवित्र देव तू पवित्र देव तू पवित्र देव तू पवित्र देव तू पवित्र देव इस्रायेलाच्या स्तुती सिंहासनावर वस्ती करसो देव तू पवित्र देव इस्रायेलाच्या स्तुती सिंहासनावर वस्ती करसो देव तू पवित्र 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 देव तू दयाळ देव तू मोगाळ देव तू दयाळ देव तू मोगाळ देव इस्रायेलाच्या स्तुती सिंहासनावर वस्ती करसो देव तू पवित्र देव इस्रायेलाच्या स्तुती सिंहासनावर वस्ती करसो देव तू पवित्र देव हालेलुया होसाना हालेलुया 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 पाऊल आणि सिलासा बरी शाद्राक मेशक आणि अबेदनेगो बरी
सामेलीची आवय हान्ना बरी मरिये माये बरी तू निरंतर देवा गर्ग आणि हुगला दिशी जाल्या वही तुझ्या जिवितांत वरती आजाबा विजमिता मातकारी आजच ह्याच घडये तुझ्या घडतली आणि जे कितें मागताय तें सगळें तुका मेळटलें देखून देवाच्या हजरपणान प्रवेश जावन देवाच्या एकवटांत तुझी सगळी मागणी आणि त्या सवा देवाच्या पांयान तळातून दवर प्रेज द लॉर्ड हालेलुया सन आर्नॉल्ड जॉन्सना विशयान मगाच्यान ह्या दिसांनी आमी नियाळ करतना वय जायती लिसांवां ताच्या जिवितांतान आमी शिकयत विशयी जावन ताका मिसांवां तें आसल्या मोगातां आनी आमी 7 संगती शिकयत आज आमी ते नियाळ करया पयली संगत जावन आसा पॅशनेट कमिटमेंट पाशांवांचो मोग मिसांवांती आनी पाशांवांचें समर्पण पाशांव म्हळ्यार आमी जाणां व्हडा एका अत्रेकान व्हडा एका उमेदीन जें कितें आमकां जाय तें जोण घेवंक आमी प्रयत्न करचें सांत आर्नॉल्ड जॉन्सनान हर एक संगतीचो ताणें त्याग केलो आनी व्हडा पाशांवांनी बरोवन व्हडा उमेदीन बरोवन मिसांवांत समया जेजू क्रिस्ताची सुवार्ता संवसाराच्या पंथान पंथ पावच्या खातीर तो वावुरलो जायत्या दारांनी तो वावुरलो घराघरांनी गेलो इगर्जी गेलो आनी ताणें थंयसर बऱ्यांतले बरें सर्वांव दिलें प्रवचन दिलें मिसांवाचो मोग जर्मनीच्या लोकांच्या काळजांत ताणें रोंबयलो मिसांवांक तांणी दान दिवच्या बरें केलें आनी मिशनरीक ताणें सगळ्या संवसाराक धाडलें आनी ते मिशनरी वावर करनासतना तांकां जाय आसले पयशे दान धर्म एकठांय करून ताणें धाडूंक सुरू केलें आनी अशें मिसांवां खातीर ताचें जिवीतच समर्पीत केलें दुसरें जावन आसा ताचें तें आसलें ग्लोबल विजन म्हळ्यार कोंकणींत आमी म्हणयत सार्वत्रीक दूरदृश्टी द्रश्टाव सार्वत्रीक सगळ्या संवसाराची ह्या सगळ्या रचने खातीरच ताची एक विजन ताची एक दूरदृश्टी ताचें एक सोपान हर एका मनशाक समया जेजूची वळख जायची देखून ताचें मागणें जावन आसलें तें मागणें तो दिसाक 100 पावटी थोडे फावटी 100 की 100 पावटी तो परतून सांगतालो पातकाचो काळोख नपय जायची नास्तीकपणाचो काळोख नपय जायची आनी हो काळोख नपय जायची देवाच्या उतरांच्या उजवाडा मुखार पवित्र आत्म्याच्या प्रेरक आत्म्याच्या उजवाडा मुखार आनी समया जेजू क्रिस्ताचें काळीज सगळ्यांच्या काळजांत वस्ती करी जाय हर एकल्यान जेजू क्रिस्ता वळखा जाय बापाच्या गोपांत आसली एकल्याच पुतान ताची वळख करून दिल्या कोणी मनीस देवाक पळोवंक सगना पूण जेजून ताची वळख करून दिल्या जेजू जावन आसा खरो देव तो जावन आसा वेळा काळा पुर्वी आसलो ही इज द लोगोस आदी वचन तो जावन आसा देवा तें आसलो दैवीक शब्द तो परगट जायचे हर एकल्यांनी देवाक वळखा जाय ताचें तें आसलें सगळ्यांनी वळखा जाय म्हळ्यार तो आसलो तो अत्रेक म्हाका जाणा आमच्या जिवितांत जर तर आसा ती एक आशा अत्रेक हांवें बचाव जायचें म्हज्या कुटुंबाच्या सांध्यांनी बचाव जायचें म्हज्या शेत समारच्यांनी बचाव जायचें आमच्या देशाच्या हर एकल्यान बचाव जायचें सगळ्या संवसारांत हर एका मनशाक समया जेजूची वळख मेळा जाय ताच्या पातकाच्या बंधडांतल्यान सांकळींतल्या जाळांतल्यान ताणें सुटा जाय ताच्या स्वार्थांतल्यान ताणें सुटा जाय पातकांत ताणें मरो नजो असलो एक मोगाचें अत्रेक आसल्यार आमी कितल्या उमेदीन सांत आर्नॉल्ड जॉन्सना बरी वावुरचें ना वैयक्तीक जिवितांत कुटुंबा जिवितांत शेसमारा पवी सभेंत आनी समाजान सयत दुसरें जावन आसा इनोवेशन आनी अडॉप्टेशन रचनात्मक तरान होंदवचें अडॉप्टेशन म्हळ्यार होंदवून जिवचें खंयच्याय गांवांत गेल्यार सांत आर्नॉल्ड जॉन्सन ताच्या मिशनरीक म्हणटलो ताच्या पाटलावदारांक म्हणटलो येसुडी पाद्र्याबा ह्या सगळ्यांक वचून आंथ्रोपॉलॉजी शिका म्हळ्यार त्या लोकांची संस्कृती शिका त्या लोकांची भास पयलें शिका तांणी जिवनची रीत शिका सोमिया जेजू क्रिस्ताचो संदेश वांजेल तांच्या जिविताक वय सरी करचे भाशेन तांकां परगट करा तांच्या संस्कृतीक तांच्या भाशेक तांणी जिवनच्या रितीक होंदवून तांकां समजोवच्या बरी ह्या तांच्या जिवितांत तांणी आपणावच्या बरी तो संदेश परगट करा चवथें जावन आसा एज्युकेशन एंड ट्रेनींग शिक्षण आनी तरबेती आमकां ह्या सगळ्यांक परतून तरबेती आसता हांव आतां ह्या सप्ताच्या अखेरेच्या 2 दिसांनी हांव वाडीपट्टी तामिळनाडू येतलो थंयसर म्हजे सांगाता वळख मेळ्ळेले सर यासक येसुडी यासक सांगाता मेळटलें आनी आमकां थंयसर शिकवण आसतली आमकां थंयसर रेतेर आसतली मागणें आसतलें ध्यान आसतलें आमच्या देवापण्या विशयांत आनी मिसांवांत आमकां आसच्या त्या जबाबदारी विशयान परतून हर एका वर्साक एक फावटी 2-3 वर्सां येवटी 5 वर्सां येवटी परतून आमकां तरबेती आसा सेमिनारींत आमकां 14 वर्सां तरबेती मेळटा सांत आर्नॉल्ड जॉन्सनाक ताच्या मिशनरींक परतून तरबेती दिली परतून तो शिक्षण दिलें उपरांत वय थंयसर मिरण्यामांक सुवार्ता परगट करच्या लायकांक तशें ह्या जगांत त्या गांवांत वचून पयलें तरबेती दिवन तांकां शिक्षण दिवन तांच्या मुखांत आमचें मिसांव वावर करचो 5 जावन आसा कोलॅबोरेशन अँड युनिटी सहकार आनी एकवट म्हाका कितलो गरजेचो
आमी कुटुंबात येता एकामेका सहकार, वाड्यान येता एकामेका सहकार. आमच्या मध्ये एकवट आसाच. एकवट असल्यार आमी सुवार्थ प्रगट करूंक शकता. आमच्या मध्ये एकवट ना जाल्यार जायना. ह्या दिसांनी आमचे थोडे क्रिस्तांवचे फुडारी, आमचे आर्चबिशप, कार्डिनल आनी पाद्र्याक आनी थोडे व्हड क्रिस्ती भाव भयणी वचून आमच्या प्रायम मिनिस्टराक मेळ्ळे. थोड्यांनी ताचे पाठिंबो दिलो, थोड्यांनी ताचे विरोध उलयले. आनी आमच्या मध्ये झगडें झूज अशें जाल्यार जायना. आमी एका मनाचे एका काळजाचे आमी जायची. 6th one प्रेयर अँड फेथ, मागणें आनी भावार्थ भोव गरजेचो. भावार्थान आमी मागा जाय. आमच्या भारत देश खनवडता जावचे खातीर भारत देशाच्या हर एका सांद्यान हर एका बर्जीन क्रिस्तांव वळखोवचे खातीर आमी मागा जाय. आमी त्याग सॅक्रिफायस कर मागा जाय. उपवास मागणें करून रेतेर करून मागा जाय. सांत आर्नॉल्ड जॉन्सनान मागलें. देखून आज सगळ्या संवसारात 10,000च्या चड SVD SSPS म्हणजे पवित्र आत्म्याचे भयणी, नित्य आराधनाचे पवित्र आत्म्याचे भयणी वावरून आसात. सुवार्थ प्रगट जावन आसा. आफ्रिकाच्या कोणच्या कोणशांनी, साऊथ अमेरिकेच्या कोणच्या कोणशांनी, चायनान सयत, कम्युनिस्ट देशां सयत गुपीत रितीन आमच्या भारत देशांत कितली आमकां दगदोणी या आमकां विरोध पण आसल्यार आमी सुवार्थ प्रगट करना आसा. 7वें जावन आसा एम्पॅथी अँड सर्वीस, दया आनी सेवा. मोगाच्यान आमच्या काळजांत आसा जय दया. आर्नॉल्ड जॉन्सनान ती आसली ती दया. लोक दुर्बळ, तांकां खावंक जेवंक ना. दुर्बळ्या लोकांच्या भुरग्यांक शिकप ना. तांकां सुवार्थ आयकूंक एक अवकाश ना. तांकां सुवार्थ प्रगट करचे. पयशेल्या चायनान जावं दी, त्या ब्रेजिलान जावं दी, भारताच्या कोणशा कोणशान जावं दी, इंडोनेशियान जावं दी, त्या आफ्रिकाच्या हळ्ळ्यांनी जावं दी, मेडागास्करान जावं दी, अंगोला जावं दी, जाहीर जावं दी, काँगो जावं दी, सुवार्थ प्रगट जायची. म्हाका दया आनी सेवा सांगता वेता. तुझे ती म्हजे ती आसाची दया. बोपय सक्रामेंताचेर आमी दिश्ट घालया. म्हाका सांत आर्नॉल्ड जॉन्सन ती आसलो तो मिसांव असो मोग म्हाकाय तुका आसचय. देवान दिल्ले मिसांव हांवें जारी करीचय. देवान दिल्ली सुवार्थ हांवें हेराकी प्रगट करीचय. सगळ्यांचे आत्मे बचाव जायचय. देखून म्हजे ती आसचे पाशांवांचें समर्पण. दुसरें सगळ्यांनी बचाव जायचें म्हणल्यार तसलें एक विजन, दूरदृश्टी म्हजें तें आसचें. रचनात्मक रितीन आनी होंदवून हांवें जियेचय. कुटुंबांत घोवा सांगता, बायले सांगता, भुरग्यांक सांगता, शेजारच्या सांगता, होंदवून जियेचें. झगडोन न्ही, बोगशी नासतना, द्वेश रागांनी कशें तरी होंदवून घेवन एकामेका समजून घेवन तांकां आमी कन्वर्ट तर करीचें. तांचे जिणी बदलीचें आनी निरंतरी आमी शिक्षण जोडीचें. परतून परतून पयत पुस्तक वाचचें. परतून परतून आमी रेतेर करचें. परतून परतून सोम्या तें आमी रावचें. आमी एकामेका सहकार दिवचें. एकामेका आमचे ती एकवट आसचें. भावार्थ आनी मागणें केदींच विसरों नजो. आनी दया आनी सेवा आमच्या जिवितांत आसचें. सांत आर्नॉल्ड जॉन्सनाच्या मजतीन आमचे थंय मिसांवाची उरपा परतून भरान जोडून दी. देखून आमी देवाची कृपा आनी आशिर्वाद आमी मागून घेवया. आमच्या सोम्याक दिनवासियान देवस्तुतीच्या गितां बुकांत आसा तें गीत. सोम्या तुवें म्हाका जल्मादीस विंचलोय, तुज्या मिसांवाक म्हाका नेमलोय. R36 R30 पेज नंबर 380 380. म्हाका सोम्या जल्मादी विंचलोय, तुज्या मिसांवाक म्हाका नेमलोय. म्हाका सोम्या जल्मादीस विंचलोय, तुज्या मिसांवाक म्हाका नेमलोय. पातकातांव नितळ केलो, दैवीक कृपेन म्हाका नेटयलो. म्हाका सोम्या जल्मादीस विंचलोय, तुज्या मिसांवाक म्हाका नेमलोय. तुज्या मिसांवाक म्हाका नेमलोय. पातकातांव नितळ केलोय, पातकातांव नितळ केलोय, दैवीक कृपेन म्हाका नेटयलो. तुज्या पयल्या घडयेंतान हांवें पवित्र जावच्याक निर्मिलें तुवें. तुजें नांव पवित्र जावं. सोम्या दयेन राव म्हजे सवें. म्हजे पयले घडयेंतान हांवें पवित्र जावच्याक निर्मिलें तुवें. म्हजे पयले घडयेंतान हांवें पवित्र जावच्याक निर्मिलें तुवें. तुजें नांव पवित्र जावं, सोम्या दयेन राव म्हजे सवें. तुजें नांव पवित्र जावं, सोम्या दयेन राव म्हजे सवें. म्हाका सोम्या जल्मादीस विंचलोय,
तुझ्या मिसावाक म्हाका नेमलो पाकातावनी तर केलो दैवी कृपेन म्हाका नेटयलो मोगाच्यानो आमकां दिल्ल्या आनी एक वर्तें मिसांव जावन आसा आमी हेरां खातीर मागचे आज जो कोण जन्म दिवसाचे वचून आसात तांचे सांगाता मेळून मोगाच्यान आमी संतोष पावया वी टेल यू व्हेरी हॅपी बर्थडे काजाराचो दीस आचरसून आसल्यांक वी टेल यू अ व्हेरी हॅपी वेडिंग एनिवर्सरी जन्म दिवस आचरतात जेफ्लॉन सिक्वेरा ताने 64th बर्थडे एनी डिसोजा पनीर मैंगलोर सेलिन डिसोजा हांगकांग जस्टिन हांगकांग देवाकर गाणी हुकलाब दिता दैवी कलोरेत्र मंदिराद्वारे जायतीं अजापां विजमितां महत्कार्यां तांच्या जिवितांत घडल्यांत जायतीं कोरपां मेळ्ळ्या जायतें बरेंपण तांकां लाभलां मेळ्ळेला सर्व उपकारां बसत देवाकर गाणी हुकलाब दिता फ्रांसीस सिक्वेरा मैंगलोर मरियमाच्या मानाक मर्सिन डिसोजा ब्रह्मावर जायतीं आशिर्वादांनी बेसांव मेळ्ळ्यांत दैवी कलोरेत्र मंदिराद्वारे देखून अर्गांनी होकलाब दिता रायना साल्डाना उडपी पिडा गुण जाल्या कस्ट हळू जाल्यात आंगाची खरोच गेल्या स्किन एलर्जी असली न पयस जाल्या पेंगटाची दूख असली ती गेल्या एक व्हड बंद पासून संपटले तांतले भायर आयल्यान वायट साळांत अविश्वासपणांत काजारा बैल्या संबंधांत संपटल्याक देवानच हांगासर जाल्ल्या रितीरी आराधनाद्वारे भायर येवंक कुरपां मेळ्ळ्या घोवा आनी भुरग्यांक नव्यान एकवटल्या नव्यान बरी काजारी जिणी जियोंक हांगासर प्रेरण मेळ्ळां सर्जरीचे गाय गुण जाल्यात गंभरांडीची दूख सर्जरी नासतनाच न पयस जाल्या जिरवणी सारकी जाल्या 16 वर्सां जावन असली तकली पडापड न पयस जाल्या मायग्रेन हेडेक गुण जाल्या वर्टिगो जावनी सुटका लाभल्या जाग्याचे समस्या इत्यार जाल्यात घर आपणाचें जालां नव्या घराचें उक्तावण करून साध्य जालें काजाराचें कार्य बऱ्यातान जाली बरी सैरीक जाल्या घराचें काम वेळार आनी भोव अपुरबायन जालां हांच्या सर्व सांगाता मेळोन मोगाच्यान आमी देवाक अर्गांनी होगलाब दिया अर्गांनी होगलाब तुका सोम्या जेजू अर्गांनी होगलाब तुका सोम्या जेजू मोगाच्यानो आतां आमी विविध त्या सांग खातीर आमी मागया जेकब सिक्वेरा कोटा तो ICUंत आसा बेगीनच बरें जावचे खातीर आमी मागया बेन्नी म्हणली मुलून उलो दिता तिच्या कुटुंबाच्या सर समस्यांक देवान परिहार दिवच्या खातीर आमी तशेंच मागया आश्विन आनी कुटुंब कॅनडा हांच्या त्या सांव पासत लॉयोला डिसोजा बेंदुराच्या विशेष ते सांव पासत बेगीनच बरें जावचे पासत स्टेला डिसोजा बेंगलोर तशेंच पळय कामाच्या जाग्यार पळय प्रमोशन जावचे खातीर मागोवंक उलो दिला पळय गव्हर्मेंट फॉर रेजिस्ट्रेशन आयर्लंडान जावचे पासत नेल्सन शारन डिकोना आनी कुटुंब पेतमाले हांच्या त्या सांव आसत आमी मागया एडना सिक्वेरा ब्रेस्ट कॅन्सर गुण जावचे पासत आमी मागया जेसिंता ताने हिच्या विशेष त्या सांव पासत मागया रिटा डिकोना मुलोंड हिच्या कुटुंबाच्या सर त्या सांव खातीर आमी मागया सेलिन टेलिस हिच्या विशेष त्या सांव आसत ती आमी मागया रेनिटा म्हजी बहीण गर्भेस्तीन जावन आसा प्रेग्नेंट आसा तिच्या त्या सांव पासत आमी मागया क्लिंटन म्हणल्या भावाचें बिझनेस बऱ्या तरान मागया ऑलविन रस्किनाक संपूर्ण बरी भलायकी मेळच्या पासत मागया ॲग्नेस पुत्तूरची हिच्या जिवितांत बरेंपण लाभच्या पासत आनी तशेंच मानसीक पिडे वरवीं निराश देस्पर जावन जिगात करूं आशेता तसल्या पासतूय आमी मागया सर त्या सांवा आमी देवा मुखार दवरया एक भयण गर्भेस्तीन ह्या दिसांनी प्रस्तूत जावची आसा वय प्रिया म्हणले ताच्या पासत आमी मागया आयक आमचें प्रार्थन येसोम्या आयक आमचें प्रार्थन येसोम्या आतां आमी मरण पावल्या सर आमच्या भाव पासत मागया देवादीन फेलिक्स डिसिल्वा बारकुरू निकोलास लेविस बिजय सेकंड मंथ्स माइन मास पास्कल डेसा कुलशेखर सेकंड मंथ्स माइन मास पास्कल डेसा कोलाबा मुंबई जोसेफ फर्नांडीस बाजपेयी कुटुंबा सरिल्ल्या समेस मलगड्यांचो उडास करता ऑस्वर्ड डिसोजा फजीर ससनाचो विशय दी तांकां येसोम्या निरंतर प्रकाशाचेर फंगोदी समाधानेन ती विशय घेवन दीत आमीन सरिल्ल्या समेस बावर तांच्या आत्मेन देवाच्या काकोतीन समाधानेन विशय घेवन दीत आमीन मोगाच्यानो ती मेघालया आनी बोपय साक्रामेंतल्या जेजूचे आशिर्वाद आमी चड घेवया येवच्या शुक्रार आनी शनिवारा सकाळी 9 वरां सांजेर 4 वरां पर्यंत ब्रदर प्रकाश डिसोजा बँड्रा हाची आनी सांगात्यांची
रेतेर हांगासर आसतली सांत आर्नॉल्ड जॉन्सनाचे संभ्रमीक फेस्त हांगासर आमी आचरशीत लावन तुमकां समेस्तां मोगाचें आनी मानाचो स्वागत. ब्रदर प्रकाश डिसोजा बँड्रा शुक्रारच्या दिसा ह्या जानेवारीच्या 12 तारखेर सांजेर 5 वरां तावन सांजेर 8 वरां पर्यंत विशेष आंतरीक बऱ्या भलायकेचे मागणें चलोवन व्हरतलो. कोणाकी पयस आसा मुल्की तावन तुमी हांगासर वय रावून दुसऱ्या दिसा शनिवाराच्या फेस्ताच्या मिसाक आनी रेतेरिकी रावचें. तुमकां समेस्तां मोगाचो स्वागत. मिसाचीं गितां दैवगानां बुकांती प्रवेश गीत गीत नंबर 13 526 पेज नंबर 24. बापा समोर सर्व आमी एकठांय जाल्या भक्तीनानी माना उत ते आयको आमकां समर्पून पोवी या बलिदाना येया गव्यास एका स्थळ्या उल्हासून त्रिएक देवा पिता गायनानी अर्गा दिव्या ताने केल्ल्या उपकारा बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन. आमच्या सम्या जेजू ख्रिस्ताची कृपा आणि आशीर्वाद सदांकाळ तुमचे सवे आसो. तुमचे सवे आसो. हो मोगाचे न्हू ह्या मिसाच्या बलिदाना वेळार येवंक आसच्या त्या ब्रदर प्रकाश डिसोजा बँड्रा आणि सांगात्यांच्या रेतेरी पासत आमी मागया. शुक्रार आनी शनिवारा सगळो दीस हांगासर रेतेर आसतले. सांगाताच सांत आर्नॉल्ड जॉन्सन हाची महापरब हांगासर संभ्रमतले. हांव सांत आर्नॉल्ड जॉन्सना थंय मिसांवाची विशेष उर्बा कशी आयली तो निरंतरी देवाचें उतर आयकतलो नियाळ करतलो ध्यान करतलो आपल्या काळजांत जगोवन दवरतलो आनी निरंतरी देवाक अर्घ आनी होगलाप दितलो. हेच्या पयल्या वचपांत आमी पळयता हान्ना तिका भुरगीं नातलीं पूण ती सिलोयांत असल्या देवाळा ती गेली. थंयसर देवाक निरंतरी अर्घ आनी होगलाप दिवंक लागली. म्हजो जीव सर्वेस्पराची होडवी कथा म्हजो आत्मो देवा म्हज्या दारोका थंय उल्हासता. देवाचेर पातयेवन देव कितें करूंक शकता त्या विशयान पयलेंच नियाळ कर. तिका पूज जल्मोवच्या पयलेंच ती देवाक अर्घ आनी होगलाप दिवन देवाचेर पातयेता देखून देव तिचें तें एक वर्तें अजाप करता. वांसदी जावन आसली ती गर्भेस्तीन जाता. सामुएल एका अपुर्बेच्या देवाच्या आशिर्वादाच्या भुरग्याक ती जल्म दिता. नव्या तस्तामेंताक घेता आसतना मोरी माय जेन्ना आंज बडव्यान देवाचो संदेश दिलो ती संपूर्ण तरान पात येता आनी म्हटला म्हजो जीव सर्वेस्वराची होडवी कथा म्हजो आत्मो देवा म्हज्या तारोका थंय उल्हासता. आपूण अवंकार तरी देवाक सास जालें कितेंच ना म्हणून मोरी माय पात येता. आनी अशें आपल्या पुताक जल्म दिल्या उपरांत देवाचो सुपूत स्वामी जेजू क्रिस्त लगभग 30 वर्सां तो मागण्यांत ध्यानांत देवाच्या उतरांचेर नियाळ करून आपलो वेळ करशिता. देवाक अर्घ आनी होगलाप दिवन 40 दीस उपवास प्राचीत करून उपरांत सुवार्ता प्रकट करता आसतना आमी वाचता आयच्या वांजेलांत लोक सगळो विजमीज जालो ताच्या जाणतिकायाच्या त्या प्रवचनाक ताच्या सर्माक ताच्या उतरांक देवसार धांवले पिडेस्त गुण जाले अजापां विजमितां जाली. मोगाचे न्हू सांत आर्नॉल्ड जॉन्सनाच्या फेस्ता तयारी करता आसतना आमचे थंय आसा जाय तसलोच अत्रे देवाक अर्घ आनी होगलाप दिचय. देवाचेर आमी पातयेसय देवाक आसा जालें कितें आसना एक घडी भर मोगाचे न्हू दोळे धांप्या जें कितें आमच्या जिवितांत तत्वार आसा देव भरती करून दिवंक तो शकता. जे कितें आमच्यो गरजो आसात त्या गरजांनी देव आमकां पावचे तसलो पदवेदार देव तो. आमची पिडा गूण करूंक शकता गूण करणार देव तो. ताजेर आमी पातयेन विस्वास दवरया. पातयेनी नासतना विस्वास नासतना जियेल्ल्या बसत सुवार्ता आपल्या जिवितांत जिये नासतना हेरांक ती प्रकट करनातल्या बसत आमी देवा कडचें बक्षाणें मागया. सर्गींचे बापा तुजे एकल्याच पुता थंय तुवें आमकां सोडवण दिल्या तरी ती सोडवण आपणय नासतना काळोखांत अंधकारांत आमी ससवरल्या बसत आमी बक्षाणें मागता. सोम्या काकूत कर सोम्या काकूत कर. सोम्या जेजू आमचे खातीर तो कुर्सार मेलोय. आमची पातकां तुवें तुजेर घेतलीं तुज्या आमोलीक रगत तुवें व्हरयलीं तरी त्या कुर्सा म्हणी उबें रावन
तुझे ते पातकांचे बॉक्साने जण नवीन चिनी जियोंक आमी फाटी सरल्या पासून सुवार्ता बरगट करनातल्या पासून आमी बॉक्साने मागता क्रिस्ता काकूत कर क्रिस्ता काकूत कर समिया जेसू तूं पुनर्जिवान जावन आमकां तुज्या पुनर्जिवानपणात भागीदार केलाय बापाच्या उजव्या बसून निरंतर आमच्या खातीर विनंती करताय पण तुवें दिवची ती कृपा सबार पोटी निर्फळ केल्ल्या पासून ती कृपा तिरस्कार केल्ल्या पासून बॉक्साने मागता हांव समिया काकूत कर सर पोदेदार देव बाप आमची काकूत करूं आणि आमची पातकां बक्षून आमकां ससनाच्या जिविताक फावो आमेन प्रार्थोया देवा आमच्या बापा जांकां तुज्या मोगांत तूं थीर करताय तांच्या जिवितांत स्वर गळितांनी तुंस तांच्या बऱ्याक वावुरताय तर सदांच चड आनी चड मानान आनी मोगान तुजी भक्ती करूंक ही आमकां कृपा दी आमच्या समिया तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं जो खरो देव तुज्या सवय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान जियेता आनी रासवड चलयता सासनाच्या सासना आमेन सामुएलाच्या पहिल्या पुस्तकांतलें वाचप शिलोनांत तांणी जेवण पिवण जाल्या उपरांत अन्ना उठली आनी सरेस्परा मुखार गेली तेन्ना येजाक येली सरेस्पराच्या मंदिराच्या दरवंता कडेन आपल्या आसनार बसून आसलो ती सगळीच कंतीभरीत जावन सरेस्पराक प्रार्थना करूंक लागली आनी दुकां गळोवन रडली तिने अशी एक आंगवण केली दळबरांच्या सर्वेस्परा तूं तुजे चाकरणीचे दळदीरपण पळयतय जाल्यार तूं म्हजो उगडास करताय आनी तुजी साकरणीचेर विसार घालिनाय जाल्यार आनी तुजे साकरणीक एक पूत जल्मसो करशी जाल्यार हांव ताका ताची जीनभर सरेस्पराक भेटयतली ताच्या माथ्याक केदींच वाकार लावंक दिवची ना ती सर्वेस्परा मुखार जायतो वेळ प्रार्थना करून आसतना येली तिच्या तोंडाक पळयतालो अन्ना मौनपणी प्रार्थना करताली आनी तिचे वोंट हालताले पूण तिचो ताळो आयकनातलो देखून ताका ती पियेल्या अशी दिसली आनी ताणें तिका म्हळें कितलो वेळ तूं पियेल्ले स्थितींत रावतली तुजो दाकासरो पयस कर अन्नान जाप दिली ना सायबा हांव एक निर्भागी स्त्री हांव जावं दाकासरो जावं हर सोरो पियोंक ना हांवें म्हजें काळीज सरेस्परा मुखार ओमतिलें इतलेंच तुजी साकर्ण एक हलकी स्त्री म्हणून लेखिनाका हो सगळो वेळ हांव दुखीन आनी कंतीन भरलेल्या काळजांत तावन उलयताली एलीन म्हळें समाधानान वच आनी तुवें इस्रायलाच्या देवा कडेन मागलाय तें तो तुका दिवं तिणें जाप दिली तुज्या दोळ्या मुखार तुजे साकरणीक दया लाबो उपरांत ती थंयची गेली आनी जेवली आनी पियेली आनी तिचे मुखामाळ पुढे केदींच कंतीन भरलेलें दिसूंक ना दुसऱ्या दिसा सकाळी फुडें ती उठली आनी तांणी सरेस्पराचो आराधन केलें उपरांत ती रामांत आपल्या घरा परतली एलियानान आपले पतीन अन्ना कडेन एकवट केलो आनी सरेस्परान तिजो उडास केलो ती गर्भेस्त जाली आनी दीस भरल्या उपरांत तिणें एका पुताक जल्म दिलो आनी ताका सामुएल म्हणून नांव दवरलें कित्याक तिणें म्हळें हांवें ताका सरेस्परा कडेन मागून घेतलो देवाचें उतर देवाचे व्हड उपकार श्लोक सर्वेस्परा म्हज्या तारकांतय संतोसता काळीज म्हजें सर्वेस्परा म्हज्या तारकांतय संतोसता काळीज म्हजें सर्वेस्परांतय संतोसता म्हजें काळीज म्हज्या देवा सवे मेळटा म्हाका बोळ घटाय म्हज्या दुस्मनांची हांव पारवा करिना कारण तुवें म्हाका सोडवून दिली म्हणून हांव संतोसतां
श्लोक सर्वेस्परा म्हज्या तारकांतय संतोषता काळीज म्हजे. बळवंतांचे दोणू मोडून पडले पूण अस्कतांचे बळ वाडलें. पोटभर जेवतली दिसपडतो ग्रास जोडूंक वेतात. बुकेन मोरतेली आनी कश्ट वावंट काडिनात. वांजडी जावन आसली 7 फावटी आवय जाता पूण जायत्या भुरग्यांचे आवयचे आवयक आतां बुजवण ना. श्लोक सर्वेस्परा म्हज्या तारकांतय संतोषता काळीज म्हजे. सर्वेस्पर मरण धाडटा आनी जिवीत दिता. पोंडाक देंवयता आनी तेंतान वयर काडटा. सर्वेस्पर दुर्बळकाय धाडटा आनी ग्रेस्तकाय दिता. तोच धरणीक शेवटिता आनी उखलून उबारता. सर्वेस्परा म्हज्या तारकांतय संतोषता काळीज म्हजे. धुळींतली दुबळ्या धाकट्यांक तो उखलता. गरिबांक कोयरांतली वयर काडटा. कुवारा मदें तांकां बसयता. मनाचें सिंहासन जण एकल्याक नेमेरण दिता. सर्वेस्परा म्हज्या तारकांतय संतोषता काळीज म्हजे. उद्गार. हालेलुया हालेलुया हालेलुया. देवाचें उतर मानून घेया. मनशांचें उतर शेनी. बगार देवाचें उतर तें. हालेलुया हालेलुया हालेलुया. सर्वेस्पर तुमचे सोवे आसो. तुमचे सोवे आसो. मार्का प्रमाणे जेजू ख्रिस्ताची शुभ वार्ता. महिमा तुका येसुम्या. जेजू आनी ताचे शिश्य कफरनावांत येवन पावले. सबात येतच जेजू सिनेगोगाक वचून शिकोवंक लागलो. ताचे शिकवणेक लोक विचमीत जालो कित्याक अधिकार आसलेल्या मनशा बरी तो तांकां शिकयतलो. शास्त्रां बरी तो शिकयनातलो. तांच्या सिनेगोगांत देंवचार लागलो एक मनीस आसुल्लो. जेजूक पळयतच ताणें बोब मारली. नाजरेताच्या जेजू, तूं आमचे खबरेक कित्याक आयलाय? आमकां नाश करूंक आयलाय कितें? तूं कोण म्हणून हांव जाणा. तूं देवाचो पवित्र जण. पूण जेजून ताका बेश्टावन म्हळें, थोंड दांप आनी ह्या मनशा थावन भायर सर. तवळ तो देंवचार ताका पिसोडन व्हडल्या थाळ्यान केळंक मारीत त्या मनशा थावन भायर सरलो. आनी समेस्त विचमीत जाले की ते एकामेका लागीं अशें विचारींक लागले, ही एक नवीच शिकवण अधिकारान भरलेली. देंवचारांक पर्यंत तो फरमायता आनी ते तांचें फरमान मानतात. तितल्यार गालिलेयाच्या अख्ख्या प्रांत्यांत ताची कीर्त गाजली. देवाचें उतर हें. वाकणणी तुका क्रिस्ता. अधिक मोगाच्यानो, कालच्या दिसा आमी समिया जेजू क्रिस्ताच्या जी पवित्र स्नानाची परब आमी आचरतली. आनी त्या दिसा तावन आमी साद्या काळ आमी आरंभ केला. आनी ह्या साद्या काळार आमी महिमेची जिणी जी आसा म्हूण देव आशेता. पोरण्या तेस्तामेंतांत हान्ना एक महिमेची जिणी जियेली. कशें देवाळांत आपलो वेळ तिणें करशिल्लो. देवाक अर्घ आनी होकळाप दिली, मात न्ही देवाचेर ती पातयेली. म्हजो जीव सर्वेस्वराची हडवीक जाता, म्हजो आत्मो देवा म्हज्या तारकांतय उल्हासता म्हणून तिणें सांगलें. पळय, देवाचेर ती पातयेली देखून देवान तिका सामुएल एक आपुरब्याच्या भुरग्याक फोव केलें. ल्हान आसतनाच त्या भुरग्याक देवा समर्पीत कर. त्या भुरग्याक प्रायेन आनी जाणवायेन तिणें वागयलो. महान प्रवादी तो जालो. आतां नव्या तेस्तामेंतांत आमी पळयता समी जेजू
आमच्या गतींत जियेलो तरी महिमेचें जिवीत जियेलो आमकां एक आदर्श जावन आसा. तो परगडजिनी जियोवच्या पयलें तो 30 वर्सां आवय बापायक विधेय जावन खलतो जावन जियेलो. पवित्र पुस्तक वाचून पवित्र पुस्तकाचेर नियाळ करून पवित्र पुस्तकाची उतरां आपल्या काळजांत जगोवन दवरून संवसारांत जें कितें घडटा तें सगळें पळोवन जाणटेकायेन तो बदलो. पयलें ताणें पवित्र स्नान घेतलें खालत्यापणान जुवांव बावतिसा कडचें आनी उपरांत 40 दीस आनी रात उपवास प्राचीत करून उपरांत तो सुवार्ता परगट करता, मिसांव तो जारी करता. देखून आयच्या वांजेलांत आमी पळयता ताच्या पयल्या प्रवचना वेळार देंवसार भियान कालकून किंकराटे मान भायर सरता. बंदणीत आसल्या सगळ्यां सुटका लाभता, पिडेस्त गुण जातात, अजापां विजमितां थंयसर जातात. मोगाचें न्हू, साद्या काळार ह्या नव्या वर्सांत आमी महिमेचें जिवीत जियेसय. तशें महिमेचें जिवीत जियेसय आयच्या लितुर्जीन आमकां मेळिल्लो तो संदेश. आमी समर्पीत जिणी जियेसय, देवाक अर्घ आनी उकळाप दिवन जियेसय, देवाचें उतर नियाळ करून जियेसय, आवय बापायक विधेय जावन खालते जावन जियेसय, उपवास प्राचीत करून आपल्या सर वंदण्याचें जैतवन जियेसय. सर्वेस्पर देव आम्हा समेस्तांचेर आशिर्वाद घालून दी. ह्या हप्त्याच्या अखेरेच्या 2 दिसांनी ब्रदर प्रकाश डिसोजा हांगासर अपुर्बेची रितेर दितलो. सांत आर्नॉल्ड जॉन्सनाची परब आमी करतले. हे सगळे मागण्याची कार्यक्रमां यशस्वी जावन दी म्हणून आमी भक्तीपणी मागया. गीत नंबर D2 पान संख्या 30 आणि 9 पेज नंबर 39. आमची दुर्बळी जिणी आनायल्या सर्ती देणी स्वीकार कर आमची मागणी आमची पवित्र काणी हरी एकत्र काळजासो उल्हास वो आमच्या मोतीसो भेटयता सोमिया जावन काणी. भावा भयणीनो, आमी भेटोवचें मिसाचें बलिदान सर आमच्या गरजा आनी त्या सवे आमच्या जिविताच्या समर्पणा सवे सर पदवीदार देव बापाक मानतात असलें जावन दी म्हण मागात. तुमच्या आदांतलें बलिदान आपल्या मनाक आनी महिमेक आमच्यानी अख्ख्या पयसेच्या आदावार सर्वेस्पर मानून घेवं. बापा, तुज्या भुरग्यांची भेटवणी तुका मानून दी. तेजे वरवीं आमी पवित्र जावंक पावो आनी जे आमी भक्तीन मागता ते आमकां मेळो. क्रिस्त आमच्या समिया वरवीं. आमेन. सर्वेस्पर तुमचे सवे आसो. तुमचे सवे आसो. आमची काळजां उभारुया. आमी ती सर्वेस्परात उबारता. सर्वेस्पराक आमच्या देवा धिनवासुया. वय अशें आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा, सरपदेदारा आनी शासनाच्या देवा, आमी तुका दिन वासूंक फावो. हो कायदो नितीसो आनी आमच्या फायद्यासो. प्रेतीन तुवें मनशाक रचलोय, नितीन ताका शिक्षा दिली तर क्रिस्तमच्या सुम्या वरवीं दयेन तुवें ताका सोडयलोय. देखून सर्गींच्या सर दळबारां सांगता आमचे ताळे मेळोवन तुजी स्तुती आमी निरंतरी गायता. पवित्र पवित्र दळबारांचो सर्वेस्पर तूं. सर्गांनी संवसार भरला तुज्या वैभवान. उसगी तुका जय. उसगी तुका जय. उसगी तुका जय. सर्वेस्पराचे नावे येता ताका जय जय. उसगी तुका जय. उसगी तुका जय. उसगी तुका जय. बापा, तूं खरोच पवित्र, तूंच सगळ्या पवित्रपणाची सर. तुज्या पवित्र आत्म्या धाडून ही देणी पवित्र कर म्हण आमी मागता.
जावन दिती आमकां आमच्या समिया जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपल्या सुकुशेन कश्ट मरण सुसंगवेच्या आदीं समिया जेजून आपल्या भोव पवित्र हातांनी उंडो घेतलो. सर्गींच्या बापा तुका ताणें दिन वाचून तो मोडलो. तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हळें, हो तुमी समेस्त घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड तुमचे पासत ती समर्पणची. म्हज्या समिया म्हज्या देवा. तेच परीन जेवण जाता आसतना काल्स घेतली तुका नव्यान दिन वसलो. ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हळें, तुमी समेस्त घेयात आनी हांतलें पियेयात. ही म्हज्या रक्ताची काल्स. नव्यानी सासणी खाराराचें हें रगत. पातकांचें बक्षणें मेळच्याक तुमचे बसत आनी समेस्त मनशां बसत तें वारवतलें. हें म्हज्या उगडासाक करात. म्हज्या समिया म्हज्या देवा. भावार्थाचो घोट परगटुया. सोमी जेजू मेलो, जेजू जीवन जाला. जेजू नव्यान येतलो, जेजू नव्यान येतलो. बापा जेजूच्या मरणाचो आनी जिवंतपणाचो आमी भक्तीपणी उडास करता आनी हो जिवीत असो उंडो आनी सडवणची काल सुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिन वाचता. आनी जेजूची कूड आनी रगत सेवतले आम्हा समेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं सदांच एकवटान दवर म्हणून आमी तुजे लागीं नम्रतेन मागता. सर्वेस्परा अखे पृथ्वीचेर विस्तारलेले तुजे पवित्र सभेचो उडास कर. आनी फ्रांसीस आमच्या भगवंत बापा, पिटर पॉल आमच्या गवळे बापा आनी सगळ्या याजकी वर्गा बराबर तिका प्रतिमोगान वाडय. पुनर्जिवंतपणाचो बरोसो धरून मेल्यान त्या आमच्या भावा भयणींची खाकळूत कर. तांकां आनी तुजे इश्टगतेन मेल्ल्या समेस्तांक तुजें परजळीत मुखामळ पळोवंक फावो कर. आम्हा समेस्तांची दया कर आमी मागता. ओंकार मरिये देवाचे माये संगती भगवंत धर्मदत्ता आनी सर्व काळी तुका मानवल्ल्या त्या सगळ्या भक्तां बराबर ससनाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांचे संगता तुजी महिमा गावंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं, त्यास जेजू वरवीं, त्यास जेजू सांगाता, त्यास जेजू थंय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सर्पोद्वेदार बापा सर्वंधनानी वैभव तुका सासनाच्या सासना. आमेन. जेजू संगी मेळोन सर आमच्या घरसां बसत आमी मागया. आमच्या मदें असले पिडेस्त गुण जावन दी. कश्टतऱ्यांचे कश्ट हळू जावन दी. ह्या नव्या वर्सांत काम नातल्यां बरें काम जावन दी. घर नातल्यां बरें घर जावन दी. आमच्या भुरग्यांनी बरें करून शिकोवन परिक्षेन बरें फलितां आमचे संग येवन दी म्हणून भक्तीपणी आमी मागया. आमच्या बापा सर्गींच्या तुजें नांव पवित्र जावं. तुजें राज आमकां येवं. तुजी खुशी सर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपडटो ग्रास आज आमकां दी. आनी आमी आमचे सुकलेल्या बक्षिता तशी आमची पातकां बगस. आनी आमकां ताळणें पडोवंक दिवं नाका पूण वायटांतलें आमकां निवार. सर्वेस्परा वायटा विघ्नांतलें सर तराच्या अवघडांतलें समस्यांतलें बंदडांतलें आमकां सदांच निवार. आमच्या जिवितांत आमकां धदोसकाय तृप्ती संतोष समाधान फावो कर. सर्गींचें भाग आनी आमच्या सोडंदरा जेजू क्रिस्ताचें येणें भरवशान आत्रेकतल्यांक आमकां तुजे उदार काकुतीन सर पातकाच्या वायट सवयांतलें तूं सुटय आनी सर आकांतांतलें वाटय. कित्याक राजवडकी पदवी आनी महिमा तुजी ससनाच्या ससना. समिया जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मदूतांक शांती समाधान दिवन एकवटान सांबाळलें. आमच्या पातकांचेर न्ही पूण तुज्या पवित्र सभेच्या भावार्थाचेर दीस घाल आनी आमकां शांती समाधान दिवन एकवटान सांबाळ. जो जियेता आनी रासवड चलयताय ससनाच्या ससनाक. आमेन. आमच्या समिया जेजू क्रिस्ताची शांती समाधान आनी संतोष सदां काल तुमचे सगळ्या आसो. तुमचे सगळ्या आसो. माय म्हाका करतो शांती समाधान वांटून घेवया. शांती तुमकां. देवाचे शेळये संसाराचे पाप करतले आमची काकुत कर.
देवाचे शेळये संसाराचे पाप करतले आमची काकूट कर देवाचे शेळये संसाराचे पाप करतले आमकां शांती दी हो आमचो स्वामी जेजू क्रिस्त देवाची शेळी आमचे खातीर खुर्सार तो मरता ताचे रगत वारयता ताची कूट तो मोडता ह्या ताच्या दैवीक जेवणाक आपण मेळलेले आमी सर्व सुभागी सुम्या तुवें आमचे बेरूंचे म्हाका फावना पण जे उतरानूच म्हाका भलायकी मेळटली क्रिस्तची कूड आनी रगत ससनाच्या जिवितां आमकां सांबाळूं आमेन गीत नंबर 18 550 आणि 100 पेज नंबर 56 हे म्हज्या काळजां स्वागत करता तुझ्या येण्याक राखून रावता ये बेगी ये मो लाले मागता ये तू सोम्या परता तुझे घरी येऊन पावला काळजा दरवू घड रावला दर्शन तुझे घेवंका वायला वाट तुझी पळेवन रावला रास तूं करया बिडारा निवास कर म्हज्या घरा निवास कर म्हज्या घरा आमी दोळे धांपून आमच्या काळजांत आयिल्ल्या जेजू स्वामी अनुभव करया आनी सांत आर्नॉल्ड जॉन्सनाचे निरंतरी मागणे आमी करया ये देवा सासनीक सता तुजे थंय आमी पातयेता ये देवा तूं आमची घटाई आनी सोडवण तुजे थंय आमी बरवसता ये देवा आमच्या अपरिमीत बरेपणा सगळ्या काळजान आमी तुजो मोग करता तुजो शब्द ह्या संवसाराचो सोडवणदार जावन फाटयलोय आम्हा सर्वांक तुजे थंय एकठांय आमकां समेस्तांक तुज्या स्पिरितान भर आनी तुज्या नांवाची महिमा गावंक फावो कर आमेन म्हज्या उपरांत म्हणा पत्कासो आनी बेविश्वासाचो अंधकार दैवीक शब्दाच्या प्रकाशा आनी पवित्र आत्म्याच्या कृपेद्वारी नपैस जावं दी आनी जेजूचें पवित्र काळीज आम्हा सर्वांच्या काळजांनी रास करून दी आमेन प्रार्थोया सर पदवीदार देवा ह्या तुज्या पवित्र जेवणांत तूं आमकां बसताय आनी नवी घटाय दिवन आसाय ताचे वरवीं आमच्या जिणेची शाल तुका म्हणटा तसली जावं दी हे आमी खालतेपणी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवी सर्वेस्पर तुमचे सोवे आसो आनी सर पदवीदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मा तुमचेर आपलो आशिर्वाद घालो हो मोगाच्या न्हू शुक्रार आनी शनवारा हांगासर जावची ब्रदर प्रकाश डिसूजा बँड्रा हाच्या सांगात्यांची रेतेर यशस्वी जावचे खातीर देवाची आशिर्वादांची जावचे खातीर मागोवंक विसरनाका तुमच्या कुटुंबाच्या मागण्या वेळार दैवी कलो रेत्री मंदिर बसोती मागा आनी तुमी शुक्रार आनी शनवारा दैवी कलो रेत्री मंदिराक येयात वचोन येयात क्रिस्ताच्या शांतीन तुमकां धाडता देवाचे व्हड उपकार आनी म्हणून गीत नंबर G12 517 आणि 2 पेज नंबर 72 तरी एक घडी म्हज्या जिविताची सौम्या तुका हांव दिन वाचता भक्तीन गीतां गावन संतोषाची सौम्या तुका हांव वर्णिता हर एक म्हज्या सुख संतोषा सौम्या तुजो सांगा सोता हर एक म्हज्या कश्टांनी दुखां सौम्या तुजो आधार